हालो माझ्या गोंयकारांनो देवकार तुमकां पयलीं सुवातेर सावथाक आनी नॉर्थाक आईक मरे सॉरी मागता कित्याक लागून जाणा मरे आयज आमचो मरे ह्यो टॅक्सीचो मरे इश्यू आहा न्हू 7-8 वर्सां जालीं कोण चल जायना ते दिसा हे गेल्ले मरे हे गेल्ले रे आनी हांव पावलो ना हांव मातसो बिजी उरलो हांव मरे देवळान कितें वयता ते हांव रांदपाक हांव कूक रे ताच्यान कूक आहलो हांव हेल्पाक वयता रे आनी म्हाका खबर नासली ती दिसा आनी कांदे आराडे म्हणटा ते गेल्लो आनी मागीर वाडी केन्ना वयता ते रोहन थंय गावलो पूण रोहनाक हांवें विचारलें ना कित्याक रे मागीर घरा येयलो जाल्यार मरे हांवें व्हिडियो मोबायल ओपन केलो मरे पळय जाल्यार विलेज वर्कर आनी मनोज आनी आमचो अजय आनी मोनिको ते उलयले रे एक्चुली मरे हांव थंय जाल्लो उलोवपाक कित्याक जाणा मरे हो आमचो टॅक्सीचो इश्यू न्हू सगळ्यांक लागता तो म्हाका मातशें हें काय जालें कित्याक जाणा हांव मरे कांदोय मरे देवळा कडेन आनी काळंगूट मरे हे गोवा मायजाक हांव सदांच मरे विचारता तुमी हांगा कित्याक रावता काय म्हणून ते मुत्ता आनी हागता सगळें करता त्या मोहीत गजूनक तांकां एक सही करूंक ना हांव विचारतालो म्हाका ते उलोवंक जाय आसलें भितर आतां मरे हांव मरे मोहीत गजूनेचेर वयता ताका मरे विजय शेरदासान असेंब्लीन दिताले हे गोंय आतां हें जाला कोण डेलीवाले बोल्ले हे बोल्ले ते बोल्ले हो कितें म्हणटा गोंया म्हणटा वयर सरूंक जाय म्हणटा गोंयकारांक रे वयर सरूंक जाय आरे मोहीत गजूनो तूं गोंयकार वयर सरूंक जाय वयर गोंय सरूंक जाय तूं कोणाची घाटयाची पोटां भरताय मरे हे गोंय हे गोवा मायल्स हे आनी ते कसले ओला फोला हाडटाय ते गोंयकार रे सांग रे आरे तूं आमकां कित्याक म्हणून आमची वाट लायताय कितें मेळटा कमिशनाक लागून असली कारस्थानां करताय तूं आनी तुका मातयेलो दिसना रे ते सीएमाक सांग रे म्हाजे कडेन जायना म्हूण सांग आपूण रिजायन जाता म्हूण सांग जालें कोचकाबार न्हू आनी कोण तरी बरो मनीस येतलो न्हू अशें पार घालूं नाका गोंयकाराची तुका लज दिसना रे एक टॅक्सीकार भाव आमचे सावथाचे नॉर्थाचे तांकां भाडी आहा रे येता तरी गोवा म्हाजे भाडी घेवन चल्ले मरे कशें दिसना तुका ते लज दिसना जालें न्हू कितें रे जाल्यार तूं मरे कितें करना मरे ते आक्षीच्या पुलार मरे उडकी मार आनी मोर चवथी पयली असले पार घालता गोंयचे आनी दुसरो जाणा मरे हे रे दुसरो हो बाबू आसगांवकार ताका फाटल्या दिसांनी रिपोर्टान येताले काय तूं पेंट नाही घेतोय काय म्हणून काय रे आनी मिना उरलेली कामां करपाक येतलो म्हणलो उरलेली कामां अडे आपूण एअरपोर्ट हाडले म्हणटा हे हाडले मागीर तेणी ताका विचारले रिपोर्टरान टॅक्सीकाराचें काय कितें ना मी टॅक्सीकाराची प्रॉब्लम सॉल्व करतलो म्हणलो अरे टॅक्सीकाराचे प्रॉब्लम सॉल्व करतले जाल्यार काल ते असेंब्लीन कित्याक येवंक नाय उलोवपाक भितर हे बाबा आमचे टॅक्सीकार भाव हांकां आमी सपोर्ट करया हांकां बाबा कांय धंदो मेळना म्हणून हय उलोवपाचें मरे हितून कळटाय तूं फुटींग म्हणून बाबू आसगांवकार हो म्हणून बरें करूंक येयना आरे तेजो दोंगर जाणा मरे आसले ते आयज आमकां कांगल्यो मेळटाले हरणे मेळटाले आनी कितें कितें माटयेक म्हणून ते मेळटाले आयज आमकां मेळना हेका लागून आनी आतां उरलेले तूं दोंगर काबार करून घेताय आनी कितले तूं टॅक्सीकाराचे हेल्प करूंक घेतले हितून कळटा मरे आनी हो आमचो श्रीपाद नायक कित्याक जाणा मरे लज दिसता म्हाका ताका मरे तेजे काडपाकूच लज दिसता आयज नायक तो आमचो समाजाचो पळय आयज हेणी कितें सांगलें जाणा रे एक टायम मरे 6 वर्सां पयलीं बापान ताका विचारले गोवा मायसाचें कितें काय म्हणून हेणी येयलो मरे मायकल उबो येयलो मरे गिलामाणी न्हू येतली फुडें येयलो मरे आनी म्हणलो टॅक्सीकाराचें म्हणलो प्रॉब्लम सॉल्व करतलो म्हणलो ते गोवा मायल्स आनी हे आहा ते कितें आहा ते सगळे एस्केप करतलो म्हणून आयज पासून मरे तेणी मायकलान आनी श्रीपाद नायकान आयज पासून पळोवंक ना आयज खरें आसता तो हाडलो न्हू चवथीच्या पयलीं जाल्यार श्रीपाद नायकान पणजे येवन मरे हांगा असेंब्लीन फोरवर येवन तेणी मरे एक टॅक्सीकारा इश्यू एक प्रॉब्लम सॉल्व करूंक लागलो तो आयज पासून करूं ना आनी हेज्या फुडेंय करचो ना आनी हेज्या फुडें तूं लोकांच्या घरा घरांनी भोंवनाकाय आनी सांगनाकाय आपल्या गोंय निवडून हाड म्हणून कळ्ळें मरे हे तुमी केला रे कामां करूं ना जालें आनी 33 आमदार आसून हो सांगतालो वयर गजून सगळ्यांक घेवन ते इश्यू मांडटलो म्हणून तांकां घेवन वचून आयज प्रॉब्लम सॉल्व कर आरे तुमी खंय आहा रे बाबा 33
आमदार आहा न्हू तुमच्या गावागावांनी टॅक्सी ना रे बाबा त्यांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करून घ्यायना हो इश्यू मानून घ्यायना या शेवांक सांगून घ्यायना या मोहीन गुडीनं सांगून घ्यायना हे प्रॉब्लेम सॉल्व करून घ्याय म्हणून हा जायना आणि कशें तुमी प्रॉब्लेम सॉल्व करतले गोंयकाराचे कोणान घालता तांकां हे भायले आयले कितें हाडटा कमिशनाक लागून हय हे हांगा चलता रे बाबा हे बॉम्बे दिल्ली बेंगलोर हे चलता हो गोंय आमचें धाकटा मरे आमी एक एअरपोर्ट भाडें मारलेले आमी वयता आनी सोडून येता मरे तांकां बाबड्यांक भाडी मेळोंक जाय म्हणून आनी हे गोवा मायल थंयसून हांगा येता हांगासून भाडी मारता मरे हेजेर काय तुमी उलयनाय आं आनी हे 7 जाण गेल्ले मरे हे 7 जाण देवाचो मनीस दिगांबर कामत अरे बाबा म्हाज्या दिगांबर कामत देवाचो मनीस आयज पासून मरे आमकां एक न्याय दिना देवाचो मनीस टॅक्सीकारांक सांगिना ते आनी हो मायकल गेल्लो मरे 8 जाण हे करून गोंयकाराचे प्रॉब्लेम सॉल्व आयज पासून कित्याक जायना हा आयज 8 वर्सां जालीं तूं उलयलोय हांगा आमचो आझाद मैदानार तेन्ना सगळे आमी स्ट्रायकार व्हरलेले तेन्ना तूं म्हणालो गोंयकाराचे म्हणालो टॅक्सीकाराचे हे आपूण म्हणालो इश्यू सॉल्व करतलो म्हणाले स्कॅप करतलो म्हणाले आयज पासून जायना मरे मायकल कित्याक जायना रे आतां फुडें कशें कितें तुमचें 27 कशें कितें रे ती नांवां सांगता मरे कोल्हापूरची नटी 27 येतले म्हणून तुमी घरांनी भोंवतले आतां भोंवना काय तुमकां मरे सगळ्यांक मरे वाणाचे हार दवरलेलो आहा तेन्ना हांवें तुका सांगलेलो तेन्ना सगळ्यांक तुमकां हार मेळटलो गांवांनी भोंवना काय आनी 27 तुमी बसना काय तुमी गोंयचे पार घातले सारके टॅक्सीकारांक आनी सारके रडयले तुमी एक तुमी न्ही आमकां गोंयकारांक बरे भाशेन आमी सूख दिवंक ना तुमी आमकां काबार गेले आनी हे सगळे टॅक्सीकारांक सांगता हांव 7 आनी 9 सगळ्यांनी गणपतीक मरे एक सांगणे करूंक जाय हे आमदार येयले ते लुटूंक येयले हे नागोवंक येयले हे काबार करपाक येयले म्हणून हय आयज तुमकां दिसना रे हांगा वचून उलोवंक जाय म्हणून तो वीर बाबडो आनी मनीस बाबडो आयज येयले म्हणून मातसो मरे तांकां मरे मातसो एक धीर जाला काय नजो तुमकां मरे काम केलें जाल्यार विडेट बोरकारूच करतलो आनी हो आमचो मनीस उलयता आनी उलयला न्ही न्हू ते सारकें आहा तेजें आनी तुमी वायट धरूं नाका कितें जर जाला चुकला म्हणल्यार जाल्यार आमी क्षमा करा आमी आरजीचे मनीस आमी तुमच्या फाटल्यान सदांच आसतले आनी म्हाजी टॅक्सी आहा न्हू आ टॅक्सी सदांच फुडें आसतलो हे जाणा देव बरें करूं म्हणटा चला